सचिन बाब, तुमच्या तुमच्या या शहरांत अशें जावप आनी शेर्लेकर जो वॉयस लोकांक कडेन हेल्प सदां पावता आयज तेकाच डिटेन केलो, कशें पळयता तुमी? आयज पयलो म्हटल्यार सगळे जाण ह्या विशयाचेर सारखे उलयले आतांच्या. स्वप्नेश शेर्लेकर जो विशय घेता हो म्हाका दिसता 39A चो तेंच्यांनी सुरवात केल्लो हो एक्टिविस्टांचो मुवमेंट आसा. आनी एक पयल्यान पयली हांव एक गजाल सांगपाची म्हटल्यार आमी आयज ज्या जाग्याचेर आसा बिचोले, जाल्यार सगळ्यांक व्हडली जी कन्वर्जन आहा ती बिचोलेन जाल्लेली आसा. बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणा जावं ह्या एरियेक हे 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी तर आवाज सगळ्यांक लास्टाक बिचोलच्यान जालो, हो पयलीं जावंक जाय आसलो. आयज बिचोलचो आमदार काल जेन्ना पणजेन आवाज जेन्ना जालो, लोक उठले तेन्ना तो स्टेटमेंट जे दिता की लोकांक भितून उडोवचें म्हणून, जाल्यार अशा आमदाराक जे लोकांनी निवडून दिला ते दुर्दैवाची गजाल आसा अशें ते उलयतात ते पळोवन तकली पाड जाता. आयज सगळ्यांक चड कन्वर्जन, सगळ्यांक व्हडल्यो एरिया ज्यो आसा, NDS म्हणटा आमी, नो डेव्हलपमेंट स्लोप बीन म्हणटा, हे जाल्लेले हे चडांत चड बिचोलेन जाल्लेले आसा. अशीच एक गजाल 1,00,000 स्क्वेअर मिटराची हांवें काडलेली लास्ट टायम, कंप्लेंट घातलेली. त्याच्या उपरांत हांवें अंडर RTI डॉक्युमेंट घेतले तेन्ना त्या प्रॉपर्टीचेर लाटंबरचे एरियेन त्या प्रॉपर्टीचेर FIR घातल्या म्हणून सांगले. तर ती FIR जर जाल्या जाल्यार तितून लायटीचे खांबे कशे वडलेले आसा. आनी आयज हांव ह्या बिचोलच्या आमदाराक डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेक विचारता ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान की तूं चड हिची भाशा उलयता न्हू, तुका खबर ना की हितून नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, तेजे नाशाडी करून प्लॉट जाल्ले तुका खबर ना. 1,00,000 स्क्वेअर मिटर एरिया लाटंबरचे. जेन्ना कंप्लेंट घातली जावं हितून म्युनिसिपल आमची पंचायत आसा लाटंबरचे, तूं न्हिदलोलो, तुका खबर ना, तुजे पॅनल आसलेले तांकां खबर ना. आनी हो ZP मेंबर जो तुमी निवडून दिला बिचोले हितून ZP एरियेन, तेकाय विचारा नाल्यार तेका फुड्यान हाडा, म्हाज्या फुड्यान हाडा. हांव सांगता थंय रस्तो आतां फाटल्या दारांतल्यान हालीं 15 दीस सुद्दां जावंक ना. आनी तेका जे इल्लीगल प्लॉट म्हणून सांगलेले आहा TCPन रिप्लाय दिल्लेली आसा आनी FIR जाल्लेली आहा म्हणून सांगले त्या प्लॉटाच्या रिलेटेड त्या इशूचेर, म्हटल्यार तो आमी उखल्लो त्या इशूचेर, जाल्यार फाटल्या दारांतल्यान कोणी तेका रस्तो दिलो? नाल्यार हांव सचिन मयेकर, हांव तुमकां हितूंतल्यान सांगता, तुमी विचारा, मिडिया विचारा, जावं लोकांनी विचारचें की 1,00,000 स्क्वेअर मिटर एरिया जी डेव्हलप केला पळय, तितून इन्वॉल्व तुजो जे तुमी लोकप्रतिनिधी दुसरो दिला पळय हालीं, तो आसा काय ना तो पयलीं इन्व्हेस्टिगेशन करा. नाल्यार तेका फुड्यान हाडा आनी म्हाज्या समोर डिबेटीक बसा, तुमकां कळटलें कितें तें. कितें विचारपाचें आनी? थँक्यू सो मच.